आमी लोकसभा इलेक्शनाक लागीं पावत आसा आनी जेन्ना ऑपोजिशन अलायन्स तुमी उलयलेले आसा खूब पावट फाटल्या दिसांनी तुमचे स्टेटमेंट खूब येयले. ह्या दिसांनी आरजीन तर दोन तेंची तीन तर त्या सायडीच्यान दोन नांवां ह्या सायडीच्यान ऑलरेडी फायनलायज केलेली आसा आनी एके सायडीच्यान ऑपोजिशन म्हणटा एकजूट. सो हें खंय पळयता तूं सगळें? पळय, एक म्हणल्यार ओपोजिशन गोंयान एकवटान ना म्हणून हांव खूबदां सांगिता. हय. आनी लोकांक दिसतालो हो कितें उलयता काय म्हणून. ओपोजिशन लिडरान आमदार थोडे घेवन एकदां लोक हांगा गेलो गव्हर्नरा म्हळ्यार आनी थंय ताणें हात वयर काडून सांगलें आमी सगळे एक आहा. तातूंत आरजी पार्टीचोय आमदार आशिल्लो. सो म्हाका दिसता हो प्रश्न तुवें ओपोजिशन लिडराक विचारलो की हांव काय नाशिल्लो तातूंत. एक्चुली हांवें म्हणूंक जाय आशिल्लें की आमी कॅन्डिडेट घालतात, पूण हांवें पयलींच सांगलां की आमकां लोकसभेंत कॅन्डिडेट घालपाचो आमची इच्छा ना आनी आमी लोकसभेक कॉन्टेस्ट जावचे ना. हें म्हजें पर्सनल ओपिनियन. पार्टी जेन्ना डिसिजन घेता ताजेर पळोवया. पुणून हें जें आमी पळयतात की ओपोजिशनान एकवट आसा वो ना जावं तुका दिश्टी पडटा, ताजें म्हाका दिसता उत्तर ओपोजिशन लिडरान दिवंक जाय. कित्याक ही इज द लिडर ऑफ द ओपोजिशन एंड ही इज इन टच विथ दीस रेवोल्युशनरी गोवन पार्टी. सो इफ दे आर टेकिंग अ स्टँड दॅट दे आर shortlisting candidates, democratic right of theirs is that they have a right to do that. I cannot say anything about that. But whether they were on board as a united opposition or not, I am not aware because I have never been part of any confabulations as united opposition. For that matter, I always said that there is no unity in opposition because I know that I am in the opposition. I am not in the ruling. If I was in the ruling, I would have been a minister. I am not a minister, so I am in the opposition. And everybody in Goa knows who in the opposition is vociferous, vocal, who speaks for locals. Everybody knows everything. I don't have to give my biodata. But I think this question should be directed to the leader of opposition because he is the person who held their hands and raised it. So now where something has gone wrong is for them to answer. पण अशें अनाउन्समेंट केलें जाल्यार डोंट यू थिंक इट्स रेजीस अ क्वेश्चन मार्क ऑन द ऑपोजिशन वेदर इट इज युनायटेड? It raises it very clearly substantiates what I've been saying, vindicates my stand that there is no unity in the opposition. So tomorrow if things go like this, then tomorrow you might also think of fielding or go forward? I'm not thinking of fielding because it is going like this. I am not in the business of percentage vote. I am either contesting to win. I am not contesting to make somebody lose. This has been my politics. I am a very proactive politician. Though I had a political party which is registered, which got recognition when we won 3 out of the 4 seats we contested, we never contested to make somebody lose. We have contested to make ourselves win. So I look at politics from a very positive mind. You either contest to win or you don't contest at all. Don't be a spoiled sport. But this is my politics. Another political party can always have the right and they are inclined to field, check their popularity, see that the percentage vote goes up. If they are interested in that type of politics, they are there. They have a right. So if RG decides that आमचे 3 इच्छुक कॅन्डिडेट आसा आनी आमचो एक पॉलिटिकल पक्ष एक्टीव आमी लोकसभेक उबे रावतले जाल्यार ते तांचें इट इज कॉन्फिडंट आसा ते म्हणटा आमी जिखोंक शकता सावथाकूय. पळय, कोणचो मनीस इलेक्शनाक उबो रावता तो आपूण पडटा म्हणटा. कोण मनीस म्हणटा की आपूण पडटा म्हणटा. सगळे उबे रावता ते जिखतात म्हणटात. पूण रियलिस्टिकली चिंतूंक जाय. आनी एक सेकंड तकलेन धरा, दीस इज अ नॅशनल इलेक्शन. इट इज नॉट अ इलेक्शन ऑन लोकल इश्यूज. लोकसभेचें इलेक्शनाक खंय तरी देशान जें कितें वारें मारता ते वाऱ्याचो इफेक्टूय स्टेटीचेर आसता बिकॉज इट इज अ नॅशनल इलेक्शन. सगळे मनीस जे म्हाका वोट मारतात फातोर्डान ते लोकसभेक हांव सांगतलोच ते मनशाक मारतले ही म्हाका गॅरंटी ना. आनी म्हाका दिसता कोणाकूच गॅरंटी ना ही. अशें आसपाक शकता की थोडे म्हणटले की बाबा हें इलेक्शन तुजें न्ही, तुवें आमकां चड सांगना, अशें जावंक शकता आनी हें हाजे पयलीं जाल्लें आसा. सो आय थिंक दॅट वन हॅज टू बी रियलिस्टीक, वन हॅज टू बी प्रॅग्मॅटीक. आपले स्ट्रेंग्थ आनी आपले विकनेसीस, आपल्याक विनेबिलिटी आसा वो ना आपल्या पक्षाक, हें जाण एकल्यान चिंतप, जाण एकल्यान ताजेर स्टेप घेवप. हांव म्हजें कितें तें जाणा. हांव जाणा की आज नॅशनल इलेक्शनान गोवा फॉरवर्ड उबें रावपाक आमी वी आर नॉट
in the league to contest national elections. Because national elections are a different cup of tea. And I don't think I will be there to spoil somebody's chances. So this is the thing. But certainly it is not me alone who calls the shot. We will take a decision at the appropriate time. ओके